कालचे दिसा एक तो पोस्ट व्हायरल इंस्टाग्रामाचेर जाला पळय तो चुकून म्हाज्या चेडवान तो पोल्युशन तो एक मिडियाचेर एक धुंवर कसो येयलो म्हणून ताणें पोल्युशन म्हणून तो एक पोस्ट केलो आनी तो एक व्हायरल जालो. सो तें नकळो तेणी कितें अशी मिस्टेक जाली म्हाज्या चेडवाच्या नांवान आनी तुमकां हर्ट जाला जाल्यार म्हाज्या चेडवाच्या आनी म्हाज्या नांवानूय तुमकां हांव सॉरी हात जोडून मागता. कालच्या दिसा एक तो पोस्ट व्हायरल इंस्टाग्रामाचेर जाला पळय तो चुकून म्हाज्या चेडवान तो पोल्युशन तो एक मिडियाचेर एक धुंवर कसो येयलो म्हणून ताणें पोल्युशन म्हणून तो एक पोस्ट केलो आनी तो एक व्हायरल जालो. सो तें नकळो तेणी कितें अशी मिस्टेक जाली म्हाज्या चेडवाच्या नांवान आनी तुमकां हर्ट जाला जाल्यार म्हाज्या चेडवाच्या आनी म्हाज्या नांवानूय तुमकां हांव सॉरी हात जोडून मागता. आनी म्हाज्या चेडवाचेर जी तेंच्यांनी एफआयआर केल्या ती फाटीं घेवची आनी तेंच्यांनी सांगलेलें आसून दिलां म्हाका आयज जर तर तूं मिडियाचेर तूं उलयशी जाल्यार आमी ती फाल्यां सेटल करून केस आमी फाटीं घेता म्हणून आनी जे कितें डॉक्युमेंट आमकां पुलीस स्टेशन हाडूंक लायिल्ले तितले आमी डॉक्युमेंट आमी सबमीट केला आनी म्हाजें चेडूं मायनर आनी तुमकां सगल्यांक तर हर्ट जालां जाल्यार म्हाज्या सगळ्या भाव भयणांक हांव सॉरी म्हणटा आनी म्हाजें चेडूं तुमकां सॉरी म्हणटा आनी केन्नाच हेज्या फुडें अशें जावचें ना. सगळीं आमी भाव भयणां कशीं सगळीं रावची एकवटान. डेडलायन जे भितर आमी उलयल्या पळय जे तेन्ना सगळे मिडियाचे तुमचे कडेन आसात एविडन्स जे आमी भितर कितें उलयल्या सगळे आमचो एडवोकेट आसलो तो एडवोकेट मेन तुका एज लॉ उलयल्लो आसता पीआयसी आनी तेंच्यांनी सांगलां की आमी तांकां एज सून एज पॉसिबल खंय आसा तें इन्वेस्टिगेशन करून हाडटा म्हणटा हे आमकां एसोसिएशन दिलां सद्या. सो तेकाय खबर ना तेमकां घरा कडेन सद्या खंय आसा खबर ना म्हणटा तो पीआय. सो चालू आसा. सो 1-2 दिसां आमकां टायम दिया आमी बाय मिडिया पसून तुमकां पावयता. जे इन्वेस्टिगेशन चल्लां पळय तेजेर आमी हॅप्पी ना. खंय तरी 14-15 दीस गेले हांकां अजून खबर ना की एक तर ते पुलिशेक सांगून वचोंक शकनासले गेला जाल्यार आतां सुद्दां ताका विचारलें बाबा ते फॅमिलीक तुमी विचारलें की बाबा ते केन्ना येता म्हणून रिटर्न ते जाल्यार पुलिशे कडेन इनपूट ना म्हणून जें इन्वेस्टिगेशन ज्या प्रमाणे चलोवंक जाय आनी ताका हाडपाचें करपाक जाय पळय तसो पुलिशेचे कोर्स ऑफ एक्शन दिसना कडेन हेचेर खेप हें करचें पडटा. आनी हिंदू बहुल देशान हें तरी जावंक जायनासलें की खंय तरी मास सेंटिमेंट जेन्ना लोकांचे डिस्टर्ब करता मास मना दुखयता पळय तेन्ना ताका एरेस्ट करपाक जर इतको टायम वचपाक जायनासलो. जावं कायद्याची जर एक बाजू आसा जाल्यार समजूं येता पूण तेज्या उपरांत हे 14-15 दीस वचप हें सारकें न्हू. तर हेचेर खरेंच इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आसा नाजाल्यार पुलीस स्टेशनांचे कंप्लेनींग येता पळय ते स्टॉप जातले आनी रस्त्याचेर बोवाळ जावपाक लागतले. हेज्यो 2 दिसां टायम दिला. ह्यो पुलिसांनीच गरज आसा पुलिसांनी हें केअर घेवपाचें की अशें रस्ते अशें कितें घडलें काय तेंच्या घरांचेर एटॅक ना जाता आपल्या कडेन जर येवपाक जायना दिसता पुलिसांक जाल्यार हेंच्यांनी हे एक्शनी सारक्यो दवरच्यो पडटल्यो. ही काळाची गरज आसा. भायर येयल्या म्हणल्यार